नमस्कार, हांव दिलीप सोनू नायक, जनरल सेक्रेटरी BJP मंडळ फातोर्डा. माझे बरोबर आसा पुष्पा विर्डीकर, जी 2021 भितर जेणें म्युनिसिपालिटीचें इलेक्शन लढयलें आमचे BJPचे पुरस्कृत पॅनलाचेर. माझे बरोबर आसा आमचे अध्यक्षा श्वेता लोटलीकर, आमचे साश्टीचे भंडारी समाजाचे अध्यक्ष बाब दादी मयेकर, आमचे पयलींचे अध्यक्ष आणि रजक समाजाचे रिप्रेझेंटेटिव्ह बाब मनोहर बोरकर, सिनियर मोस्ट कावन्सिलर सदानंद बाब नायक, आमचे ST समाजा रिप्रेझेंट करपी कामीर कावन्सिलर, मिलाग्रीन गोम्स, बबिता वायस चेअरपर्सन, दामू नायक भंडारी समाजा रिप्रेझेंट करता आणि राजीव रावणे SC समाजा रिप्रेझेंट करता, कालिदास नायक, दत्ता बोरकर, निलेश नायक, सूरज नायक आणि उदय नायक. तुमकां सगळ्यांक आमी व्हेरी अर्जंटली हांगा आपयली ही प्रेस एड्रेस करपाक. तुमकां म्हायती केली समजली काय खबर ना. 2021 आमची पुष्पा विर्डीकर वार्ड नंबर 4 तिणें म्युनिसिपालिटीचें इलेक्शन लढयल्लें आनी तिच्या विरोधाक आसली गोवा फॉरवर्डाची पुजा नायक. सगळ्यांक खबर आसली की पुजा नायक जी सर्टिफिकेट होल्ड करता कास्ट सर्टिफिकेट OBCची ती बोगस आसली. ताजी पयलीं नर्मदा कुंडयकारान आपलें इलेक्शन लढयल्लें 15 वार्डां भितर, 9 वार्डां भितर. पूण त्या वेळार ते डॉक्युमेंटेशन सर्च करपाक सोदपाक खूब वेळ गेलो आनी आमकां फुडें चॅलेंज करपाक मेळना. आमची जी म्हाजी सायडीक उबी आसा पुष्पा विर्डीकर हाणें सोशल वेलफेअरा भितर ही सर्टिफिकेट बोगस म्हणून चॅलेंज केली. 4.5 वर्सां आमकां लागली ही सर्टिफिकेट बोगस म्हणून प्रूव जावपाक. पूण शेवटी दामबाबाच्या पांया कडेन अन्याय जाता ते न्याय मेळटाच. गोवा सरकारान न्याय दिलो म्हणून गोवा सरकाराचे आभार, दामबाबाचे उपकार. गेल्या 8 दीस पयलीं 26 तारखेक सोशल वेलफेअरान ही सर्टिफिकेट नल एंड वॉयड म्हणून डिक्लेअर केली. ही ऑर्डरीची कॉपी कन्सर्न डिपार्टमेंट DME आणि बाकी सगळे डिपार्टमेंट इलेक्शन कमिशन सगळ्यांक धाडली आनी DMEन 2 तारखेक ऑर्डर काडली की पुजा नायकाक हांगा मडगांवच्या म्युनिसिपालिटी भितर कावन्सिलर म्हणून येवपाक मेळना. शी इज डिस्क्वॉलिफाय, शी इज टू बी कावन्सिलर, डिस्क्वॉलिफाय जाली म्हणून. हे डिक्टेट तुमकां आमी करपाक हांगा आपयल्यात. आतां OBC SC ST हे जे रिजर्वेशन मेळ्ळा ते बाबासाहेब आंबेडकराच्या कॉन्स्टिट्युशनान दिल्लें ह्या सर्वसामान्य लोकांचेर अन्याय पयस करपा लागून दिल्लें रिजर्वेशन. कोणूय जर आपलें बुद्धी वापरून, कोणूय जर आपलो पयसो राजकारणाचो बळ वापरून जर अशी करता जाल्यार हो OBC समाजाचेर जाल्लो मोठो अन्याय. अन्यायच न्ही तर फुडें वचून हांव म्हणटा की हो अपमान. कारण हो हे सर्वसामान्य लोक हांकां कॉन्स्टिट्युशनान अधिकार दिला. 2 वर्सां काळा पासून ह्या लोकांचे अधिकार अन्याय जाला, ते डिस्करेज जाल्यात. म्हण त्या समाजाक उबी रावपा खातीर केल्लें प्रोविजन आमी जाय तशी OBC सर्टिफिकेट हाडटले, आमी जाय तशी SC हाडटले, आमी जाय तशी ST हाडटले. तुमी आमगे कांयच करूं शकना. हो भ्रम ह्या लोकांक आसलो आनी दिसतालें बी तांकां की जावची ना, हे सदां फुडें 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 वचत रावतले. पूण दैव कृपेन गोवा सरकाराचे आमी आभार परतून एकदां मागता. हे पयस जालें आनी पुजा नायकांची सर्टिफिकेट घेतली आनी आमच्या OBC समाजाचे आनी इतर OBCचेर अन्याय जालो तेजो आमी निशेध करता आनी ताजे फाटल्यान असले मास्टर मायंड ताजोय बी आमी निशेध करता. आतां पुष्पा विर्डीकर उलयतली, सायमल्टेनियसली सगळे माझे साथीदार आसले उलयतले. दिलीप, तेंच्यांनी चॅलेंज केले, तुमी परत चॅलेंज करतले, कोर्टान तेंच्यांनी चॅलेंज केले. ती पळय ज्युडिशरी जी आसा थंय वचपाक सगळ्या नागरिकाचो अधिकार आसा. ते खंय वचूं, मोरली हांगा डिफीट जाली न्ही, फुडें पळय कितें जावपाचें तें कायद्या दृश्टीन जातलेंच. थंय बी डिफीट ती जातलीच, पूण सद्या मोरली डिफीट जालें. वार्ड 4तल्यान हांव इलेक्शन लढतालें BJPची पॅनलाचेर. पुजा नायक हे म्हणजे हें आशिल्लें, ताणें बोगस OBC आमची सर्टिफिकेट लावन इलेक्शन लढलें. पूण हें हांव हें करता की 4.5 वर्सां जालीं हांव ताचे बद्दलची केस लढटा. पूण देवान म्हजेर न्याय केलो, हें केलें ना. तेजेच देवाचेच हांव आभार मानता. सासरची तालुका भंडारी समाजाचे अध्यक्ष. ही जी आता 2021 केस जाल्ली तेजे 21 ताणें सर्टिफिकेट घेवन आशिल्ली भंडारी समाजा कडेन. ताजे पयलू जे इलेक्शन जाल्लें 15 जाल्लें तेन्ना सर्टिफिकेट घेतलें अशें आमचे नदरेक. हेजे जेन्ना म्हाका समन्स येयलें आमच्या भंडारी समाजाक क्रायम ब्रांच तेन्ना आमकां आपयल्या. पूण आमी योग्य तो स्टेटमेंट दिलो. कित्याक जेन्ना तेणें आमकां पेपर दाखयले तेजे सारके दाखोवन दिताले की
पुजा नायक हे भंडारी समाजाक पडना म्हणून. आनी ताणें आमकां भरपूर क्वेश्चन केलें पूण कितें कोण आशिल्लो कितें हेजें सगळें आशिल्लो त्या टायमार हांव नाशिल्लो अध्यक्ष म्हण. पूण ही जी ऑर्डर दिल्या गव्हर्मेंटान आनी सोशल वेलफेराच्यान दिल्या हेजें खरें हांव वेलकम करता. जे लोक हांगा बोगस सर्टिफिकेटी घेवन आपूण भंडारी समाजाचो जावं तो ओबीसीन पडनासतना आपूण ओबीसीन म्हूण दाखयता, हेका एक धडो शिकपा सारको आसा. आनी तसोच जितलो घेणारो आसा तितलो देणारोय दोशी आसा. हे गव्हर्मेंटान हेजेर सविस्तर इन्क्वायरी करची, हेजे मुखार हे प्रकार घडचे न्ही हेजी सगळ्यांनी दखल घेवची. ऑर्डरीचेर म्हणजे जी आमी आतां ऑर्डर मेळ्ळ्या मेन म्हणटा सोशल वेलफेअर तेणी कशी दिली कांयच हें करना ना सोशल वेलफेरान दिना ही सर्टिफिकेट तलाटी दिता. आमी ओबीसी जेन्ना भंडारी समाजा कडेन सर्टिफिकेट घेता ताजे उपरांत तलाटीच सर्टिफिकेट इश्यू करता. आतां डेप्युटी कलेक्टर दिता आनी हेजी सहनशाह जी आसा ती इन्क्वायरी जी आसा तो तलाटी करता, जबाबदारी तलाटीची. आमी खूब जाणां म्हणटा 3 वर्सां क्रॉस जाले काय हेजे अध्यक्ष हांव 6 वर्सां जालो अध्यक्ष म्हणून आसा. 3-4 वर्सां जेन्ना कोण हें जाता एक्सपायर जाता तेन्ना हेच तलाटी हांव थोड्या लोकांक सांगता की तुमी दुसरी भंडारी समाजाची सर्टिफिकेट हाड म्हणून. पूण म्हाका दिसना त्या टायमार तो 21 तेणें भंडारी समाजाची सर्टिफिकेट आमचे कडेन घेतली ना. ती 15 जी काडलेली बोगस सर्टिफिकेट तीच सर्टिफिकेट परत लावन तेणें कलेक्टरा कडल्यान कास्ट सर्टिफिकेट घेतलेली. वॉर्ड नंबर 8 आणि स्पेशली ST रिजर्वेशनान हांव जिखून आयिल्लो. सो आज ही सारकी शर्म जात म्हणल्यार खबर म्हणल्यार ही सारकी आमकां खूब वायट दिसता. असली घडणी घडली म्हणून की आतां येणारी आतां रोखडें इलेक्शन आसा आमचें म्युनिसिपल इलेक्शन आनी असले कार्यकाळ अशे जाले जाल्यार आमकां खूब वायट दिसतलें. कित्याक आतां आमचे ST SC आनी OBC सगळें रिजर्वेशन जावचें आहा. सो हे तर अशें परती जालें जाल्यार आमकां खूब वायट दिसतलें आनी अशें परतून जावचें न्ही. हेजेर आमचे डेप्युटी कलेक्टर जावं ऑफिसरांनी तेजेर सारकें एक्शन घेवन व्हेरीफाय करून मुखार सारकें करचें आनी असली घडणूक परतून जावची न्ही म्हण हांव तुमच्या सरकाराक मागतां. फातोर्डा भाजपा मंडळाची एक निश्ठावंत अशी कार्यकर्ता आनीक आमची भारतीय जनता पार्टीची वॉर्ड नंबर 4ची ही आमची मडगांव नगरपालिकेची उमेदवार आशिल्ली. आनीक हो वॉर्ड जो आसा तो OBC महिला खातीर रिजर्व आसलो. आनीक एक गोवा फॉरवर्ड पार्टीन पुजा नायक म्हणटा ताका बोगस सर्टिफिकेट अरेंज करून तेंचे गोवा फॉरवर्ड पार्टीच्या बॉसान ही एक फटींगपणां केल्ली आसा. आनी हो सगळ्या OBC उमेदवारांचेर हो अन्याय जाल्लो आसा. आनी अशें चलपाक लागले जाल्यार म्हाका दिसता हे सगळे OBC ST सगळ्या समाजाचेर हो अन्याय जावन आसा. आनी हो हांव मंडळ अध्यक्ष ह्या नात्यान आमच्या सगळ्या पक्षाच्या कार्यकर्त्या सगळ्यांच्या वतीन हांव ह्या हेचो निशेध करता. आनीक आमचे गोंय सरकाराचे हांव धन्यवाद म्हणटा तांकां न्याय दिल्या बद्दल. तूं एक कावन्सिलर आशिल्ली न्ही गोवा फॉरवर्डाचे, तेन्ना अन्याय जाता म्हणून तुका अन्याय कळना जाता म्हणून आमकां म्हणून आमी सोडले न्ही. म्हणून सोडलें. आतां शेवटी 4 वर्सां नंतर हो न्याय मेळ्ळा. मागीर करतले हेजें कितें सांगपाचें जें पळय कशें कितें करपाचें बेनिफीट कितें घेतलां आमी ना पळय म्हणटा तें हांव कांय सांगूं शकना. तें आमगे लिडरा कडेन आमी विचारतले. अन्याय जाला तो आयज सगळ्या गोंय भर लोकांक कळचे. हांव रिक्वेस्ट करता भंडारी समाजाची जी कमिटी जी पळय आहा त्या कमिटीन हेजे मुखार हो धडो शिकचो. जे पळय सर्टिफिकेट दिता आसतना पयलीं भंडारी समाजाचे 2 जाण हें करताले सर्टिफाय करताले हो भंडारी म्हणून. आनी ज्या भंडारीचे ते सर्टिफाय करतरी ती सर्टिफिकेट तांकां सर्टिफिकेट मेळटाली कळ्ळें तुका. आनी हांव असोच हें म्हणटा हेजे मुखार तुमी तर हें करची न्ही. भंडारी समाजाचे कमिटी जे पळय आहा तेणी केअर घेवचें आनी हेजे मुखार अश्यो प्रकाराक घडोवन दिवचो न्ही. समाजाचें हांव म्हणटा अशें आमचेर सगळे खंयचे समाजाचेर अन्याय जावचे न्ही. कित्याक SC जावं ST जावं काय OBC जावं असले अन्याय दुसरे फावटी ताणें असले अन्याय करचे न्ही. हो जनरल हे कोणी आमी आज प्रेस कॉन्फरन्स घेता आमी BJP म्हणून घेता ते गोवा फॉरवर्ड हांगा हो मुद्दो ना. हांगा एका जरूरमंद समाजाचे अन्याय जालो, तेंचो अपमान जालो आनी बोगस सर्टिफिकेट घेवन कायद्यान सगळ्यो वाटो आसात. हे सगळे चेअरपर्सन सुद्दां पुजा नायक जाले ते कोणूय आमच्या मठां वचून ते भंडारी मंडळ सत्कारूय करून घेतलो. बोगस सर्टिफिकेट दिवन चेअरपर्सन जाले वेरियस गव्हर्मेंटाच्यो फॅसिलिटीज घेतल्यो. ह्यो कायद्यानुसार आमी फुडेंय वयतले. जें कितें कायद्यानुसार जातलें तें आमी सगळें करतले. आनी पुजा नायकाच्या फॅमिलीन ज्यो सुखसोयी घेतल्या ह्या सर्टिफिकेटी अंडर त्यो आजून तेंच्यांनी त्यो सरेंडर करच्यो. कारण जें आपल्याक फावना
ते तांच्यांनी घेतलेले आसा. फुडें कोर्टान ती चॅलेंज करतली, आमी फुडें वयतले, हो आमचे डेमोक्रेसी भितर प्रोसिजर जातलो. परतून एकदां सांगता की हें जें कितें जालें तें भंडारी समाज, इतर OBC, ST, SC सगळे रिप्रेझेंटेटिव्ह हांगा आसात. ह्या सगळ्या लोकांचो इनडायरेक्टली जाल्लो अपमान म्हणून हे धैर्यान आमी सांगपाक येयल्या की असो अन्याय तो कोण पॉलिटिशियन करूं, तो कोण हाणी कोण करूं, आमी युनायटेडली उबे रावतले. हो इश्यू आमी गोंयभर समाजा मेरेन व्हरतले, गोंयभर व्हरतले. आनी जर गरज पडली जाल्यार आमची ऑर्गनायज कॅपेसिटी आसा. आमी ज्या ज्या कडेन कितें मोर्चा करपाक जाय, धरणे करपाक जाय थंय करतले. आनी हो इश्यू गोंयच्या कोणशांनी व्हरतले. कारण ही मास्टर मायंडां अशीच करून लोकांक मिसगायड करीत आसात आनी आपल्याक जाय तें उलयतात. आमकांय उलोवपाक कळटा. आमी फक्त कितें एक लेवल सांबाळून उलोवप हो आमचो संस्कार. हें इतलें म्हाका सांगपाचें आसा. तुमी अर्जंट हाका लागून आयले, समाजाचेर जावपी अन्यायाक लागून तुमी आमकां आधार केलो म्हणून तुमच्या सगळ्या रिपोर्टरांचे मन काळजाच्यान तुम्ही पळयतात GNH. अरे आप लोग ऐसे छुप छुप के जो खा रहे हो? बीवी तला हुआ खाने नहीं देती तो बीवी को बोलो पंचामृत के वुडन कोल्ड प्रेस ऑयल से खाना पकाए. नेचुरल प्रोसेस से बने ये सब तेल सेहत के लिए पोषक ही है. कुछ भी खाओ लेकिन हेल्दी खाओ. हेल्दी यानी पंचामृत.